नमस्कार, हांव मायकल जूड ग्रेशियस. ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाचो सेक्रेटार, कोंकणी बरोवपी, तियात्रीस तसोच कोंकणी फिल्मां करपी. मोगाच्यानो गोंयच्या इस्कॉलांनी आमची कोंकणी भास रोमी लिपींतल्यान शिकोवंक एक पर्याय दिवचो म्हूण, तसोच आमचो अल्पसंख्येचो मायनॉरिटीजाचे प्रस्न सोडोवंक गोंयांत मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडचें म्हणून आमी एक मोहीम सुरू केल्या. ह्या मोहिमेक विरोधी आमदारांनी आपलो तेंको दिवन गोंयच्या विधानसभेंत हो प्रस्ताव मांडलो, पूण सरकारान आपल्या बोडाचो भायर व्हेलो. विधानसभेन कितें घडलें, कसल्यो फोट्यो मारल्यो हाची तुमकां जाणविकाय दिवंक, तशेंच रोमी लिपी खातीर आनी मायनॉरिटी कमिशना खातीर तुमचो तेंको घेवंक आमी मुंबय कुर्ला होली क्रॉस इस्कॉलाच्या हॉलांत सप्टेंबराच्या 28 तारखेर सांजेच्या 6 वरांचेर द गोवन आउटरीच असोसिएशन हाच्या जोड पालवान एक मिटींग थारायल्या. ह्या मिटींगेन पंचनामा जातलो. कोंकणी कांतारां गायतले, वन मॅन बँड आसतलो तुमचें मनोरंजन करूंक. जाल्यार सांगातान कोंकणी खातीर तुजो ताळो उबार, सांगातान रोमी लिपी खातीर तुजो ताळो उबार. उगडास कोत्ता सप्टेंबराचे 28 तारखेर होली क्रॉस इस्कॉलाच्या सभाघरांत ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आनी द गोवन आउटरीच असोसिएशन तुमकां आमंत्रीत कोत्ता एका जमातीक. मेळुया तर सप्टेंबराचे 28 वेर. ते मेरेन मोग आसूं. मोगाळ मुंबयच्या गोंयकारांनो, हांव तोमाजीन कार्दोज, एक कोंकणी भाशेचो भक्त आनी गोंयकारपणाचो पाटलावदार. आयज हांव तुमच्या मुखार आयलां कित्याक हांवें आयकलां त्या प्रमाणें ग्लोबल रोमी लिपी अभियान ही संस्था रोमी लिपींतले कोंकणी खातीर मुंबयंत एक जमात आपोवंक येवजिल्या. ही जमात 28 सप्टेंबर ह्या दिसा सांजेच्या 6 वरांचेर होली क्रॉस इस्कॉलान कुर्ला हांगासर जातली. ही जमात द गोवन आउटरीच असोसिएशन हाच्या सहकारान ग्लोबल रोमी लिपी अभियान मुंबयंत घडोवन हाडटा. मोगाळ भावांनी आनी भयणांनो, आमी सगळे कोंकणी भाशेचे मोगी. आमी कोंकणी भास उलयता आयल्या आनी बरयता आयल्या, पूण रोमी लिपींतल्यान. हे भाशेक लागून आमची व्हडली चळवळ जाली. 7 रोमी लिपीचे पाटलावदार हे चळवळीन ह्या संवसाराक ओंतल्ले. ताणें आपलो प्राण त्याग केलो. पूण जेन्ना गोंयचें ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट पास जालो आनी तातूंत कोंकणी भास राजभास जाली, थंयसर ती रोमी लिपीन जाली ना, ती देवनागरी लिपीन जाली. दुसऱ्या उतरांनी रोमी लिपीच्या पाटलावदारांक फटयले, तांचो विस्वासघात केलो. पूण कोंकणी रोमी लिपींतली कोंकणी सोंपची ना, सोंपोवंक सोदल्यार पासून सोंपची ना, कित्याक आमी आनी तुमी एकवटान रावले जाल्यार ही आमची आवय भास सदांच फुलतेली आनी फुलतेली. आमी जायते फावट आमच्या इश्टां मित्रां लागीं इंग्लिजीन उलोवपाची संवय जाल्या. मागता तुमचे लागीं, पयलो आमचो मोग दाखोवया आमचे मोदें कोंकणी भाशेन उलोवन. आनी ही जमात जी 28 सप्टेंबराचेर कुर्ला
होली क्रॉस शाळेच्या वसऱ्यांत दवरल्या तिका हाजीर जावया. द गोवन आउटरीच एसोसिएशन आनी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान ही जमात तुमचे मुखार दवरता तुमचे मदें जागृताय हाडपाक. आनी ही जागृताय वरवीं आमी आमचे कोंकणी भाशेचो मोग आमच्या काळजांनी अदीक ओकोण करपाक. हे जमातेक आमकां जैत मेळटलें हातूंत मात्तूय दुबाव ना. आनी हांव सोजमतां एक दीस असो गोंयांत येतलो की गोंयांक रोमी लिपींतली कोंकणी राजभास कायद्यान भितर सरतली. रोमी लिपींतली कोंकणी इस्कॉलांनी शिकोवंक जातलें आनी त्याच बरोबर गोंयकारांचो गोंयांत आमी मायनॉरिटी आसा त्या खातीर आमकां मायनॉरिटी कमिशन घडोवन हाडपाची गोंयांत गरज आसा. भारताची घटना ही आमकां सवलत दिता तिवूय आमी एकवटान मागोया आनी ह्यो तिनूय आमच्यो ज्यो मागण्यो आसा रोमी लिपीक लँग्वेज एक्टान स्थान दिवपाक, रोमी लिपींतली कोंकणी इस्कॉलांनी शिकोवपाक आनी मायनॉरिटी कमिशन फॉर गोवा हें घडोवन हाडपाक आमी जागृत रावया. हे जमातेक सगळे जाण हाजीर आसतले म्हूण हांव पातयेतां. आनी तेच परी रोमी लिपी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हे संस्थेक आनी द गोवन आउटरीच एसोसिएशन हे संस्थेक हांव परबीं दितां. कित्याक तांणी हो फुडाकार घेतला आमच्या गोंयकारां मदें जागृताय हाडपाक आनी गोंयकारपण गोंयचो मोग सांबाळून फुडाराक दवरपाक. देव बरें करूं.